స్తుతి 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 ఆరాధనా परमपिता मेरे पिता आराधना स्तुति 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 आराधना परमपिता मेरे पिता आराधना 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 पिता आराधना स्तुति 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 आराधना मेरे प्रभु यीशु प्रभु आराधना स्तुति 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 आराधना मेरे प्रभु यीशु प्रभु आराधना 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 यीशु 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 आराधना स्तुति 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 आराधना पावनात्मा मेरे आत्मा आराधना स्तुति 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 आराधना पावनात्मा मेरे आत्मा आराधना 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 आत्मा आराधना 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 आत्मा आराधना स्तुति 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 आराधना पिता पुत्र पवित्रात्मा आराधना स्तुति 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 आराधना पिता पुत्र पवित्रात्मा आराधना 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 तुझको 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 आराधना स्तुति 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 आराधना हल्लेलुया हल्लेलुया आराधना
स्तुति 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 आराधना हालेलुया हालेलुया आराधना हल्लेलुया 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 स्तुति आराधना हालेलुया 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 स्तुति आराधना हल्लेलुया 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 स्तुति आराधना हालेलुया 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 स्तुति आराधना हालेलुया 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 स्तुति आराधना. आज देवाच्या उतरावरवी आमकां जेजूची खरी वळख जाल्या. जेजू समी म्हणलें सत आमकां कळीत जाला. सगळ्या मनशाकडलो असो तारोक तो एकलोच म्हणलें आमकां कळीत जाला. ताच्या बगा दुसरो कोणूच ना तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडून दिवंक सोदतलो. ताजे थंय देवच मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणलें आमकां कळीत जाला. देवाच्या उतरा वरवीं हें सत आमकां कळीत जावंक नातलें तर आमी हेरां बरी आन भावार्थ्यां बरी देव न्हय जाल्ल्यांक स्वामी न्हय जाल्ल्याक सोडवंदार न्हय जाल्ल्याक आमी सत मानून आमी पटवून पडत्या आसल्या. पूण आज जेजू थंय तुका म्हाका आमकां सत कळीत जाला मात्र न्ही जेजू तुजो आनी म्हजो आमचो सर्वस्व जाला. तो आमचो जीव आनी जिवीत जाला. तो आमचो आसरो आनी आदार जाला. तो आमचो मोग आनी मायपास जाला. तो आमची शांती समाधान जाला. तो सामको धैर्य आनी बोळ जाला. तो सामको जीव श्वास आनी प्राण जाला. तो खरोच तुजो आनी म्हजो आमचो रक्षक आनी शिक्षक जाला. तो खरोच तुजो आनी म्हजो आमचो मेस्त्री आनी गुरू जाला. ह्या संवसारांत तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक तो सिरकाक वेची वाट जाला. मात आमच्या हर एका दिसाच्या आमच्या जिवितांत तो आमकां आदार आनी आसरो जाला. ताचे थंय तुका आनी म्हाका आमकां संवसारान मेळना तो संतोश शांती समाधान मोग मायपास उल्हास दादोसकाय ताजे थंय आज आमकां ताणें जोड दिल्या. ताजे थंय ती ताची दया माया काकळूच आमकां लाभल्या. आज आमी आयकलें देवाचें उतर पातक जालें आमचे खातीर ताणें रगत वारयलां कुर्सार मरून आमचे खातीर ताणें जीव दिला. देखून आज देवाच्या उतरां वरवीं आज खरेंच पळयांनी गी आमी खऱ्या निजा देवाक जेजू थंय वळखून आज बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक रावूंक जियोंक ताणें आमकां हें भाग जोड दिला. त्या जेजू थंय आमकां मेळिल्ल्या त्या जिविताचो परत आमी उडास काडया आनी हें गीत आमी आतां गावया. ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರನೇ ಕೃಪೆಯ ತೋರಿಸು
करुणामयने करुणे तोरिसु कृपा करणे कृपೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಯೇಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಯೇಸಯ್ಯ आज आमकां विचारया जर तर तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर प्राप्त जावंक नातलें तर आमी खंय आसते आसल्या
कितें जावन आमी आसता आसल्या, कसले जिणे आमी जिवन आसता आसल्या, आमच्या जिणेक शेवट ना म्हणल्या भशेन ह्या संवसारांत आमची जिणी काबार जाता म्हणले एक मतीन दवरून मनजती बरी आमी जिवन आसता आसल्या. पण आज देवाच्या उतरान तुका आनी म्हाका आमकां शेवट कितें म्हणून आमकां कळीत केला. हो संवसार शाश्वत न्हय म्हणून आमकां दाखोवन दिला. महात्मे त्या देवाच्या उतरा मुखांतरच ससना कितें उरता बाळटा म्हणलें आमकां ताणें दाखोवन दिला. आनी तें उतार कशें जेजू तें जारी जालां, खरें जालां, जिवीत जालां म्हणलें आमकां ताणें दाखोवन दिलां. त्या देवाच्या उतरान सत आटापून आसा देखून आज आमकां तें सत कळीत जालां देखून आमी सुटका जोडल्या, स्वतंत्र जाल्या. देवाच्या उतरान आमकां ह्या संवसारीक गुलामपणांतलें मुक्त केलां. देवाच्या उतरा वरवीं आज आमची मनां नितळ जाल्यात. देवाच्या उतरान आज आमचें काळीज पवित्र केलां. आज देवाच्या उतरानच आमकां परत कितें आमी होगडायिल्लें आमच्या पातकां वरवीं तें जिवीत जेजू तें आमकां पाटीन जोडून दिलां. आज देवाचें उतर आमकां बरी खबर हाडून येता. ती बरी खबर हर एक फावटी आमी आयकत आसतना व्हरतो संतोश आमकां जोडून दिता. संतोशाची बरी खबर. त्या देवाच्या उतरांत देवा संपूर्ण मोग आटापून आसा. आनी तो मोग कितें म्हणलें ताणें आमकां कळीत केला. मात न्ही जेजू तें तो मोग ताणें आमकां दाखोवन दिला आनी तो मोग आमी आपणावंक ताणें आमकां वांटुकती केल्या. आज त्या उतरां वरवीं आमकां ताणें बापा पुता पवित्र आत्म्याचो एकवटायला. मात न्ही कोण जेजू एकवटल्यान तांचे सवय आमकां ह्या संवसारांतच एकवटावन सगळींच्या राजांत कशें आमी आसूंक आसा जिवंक आसा तें हांगा आसतनाच आमकां ताणें कळीत केलां, दाखोवन दिलां. देवाच्या उतरां आमकां सगळींच्या राजत संवसारांत आसतना आमकां जोडूंक आनी भोगूंक ताणें फाव केला. न्हय गी ह्या देवाच्या उतरा वरवीं न्हय गे आज आमकां ती सताची जन्माय मेळ्ळ्या, सर्गींची कृपा लाभल्या. काळोखांत आसलेल्या आमकां उजवाडाक येवची वाट उक्ती जाल्या. संवसारांत मेळनातली ती शांती समाधान आमकां देवाच्या उतरां द्वारे आमी जोडून घेतल्या. मात्र न्ही एक पवित्र राष्ट्र जावन विंचून काडलेली परजा जावन रायाळ येजक वर्गांत ताणें आमकां भागीदार केला. ताजें दायज जावन ताणें आमकां स्विकार केला आनी उजवाडांत जिवंक ताणें आमकां फावो केला. एका काळार आमचें तें आसलें भंय भिरांत कावजिनी आकांत कंत बेजारां इरारें निरासपण हें सक्कट ताच्या उतरां वरवीं ताणें आज आमच्या तावन खाण उडयलां. देखून आज आमी संतोश पावोंक फावो. मात न्ही जें कितें आमकां लाभलां तें हेरांक आमचें तावन तांणी जोडूंक आमकां आज ताणें वाट उक्ती केल्या. ह्या सुवार्थेंत भागीदार जावंक सुवार्थ आनीक चड आनी चड चीत दिवन आयकूंक ह्या सुवार्थेक मान दिवंक ध्यान करूंक मात न्ही ह्या सुवार्थेंत आमची सेवा समर्पीत करूंक आनी जाता तितलो त्याग करन ह्या सुवार्थेक ह्या सगळ्या संवसारांत प्रगट करूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें मेळ्ळां. देखून ह्या घडये तसो संतोश परत आमी आमच्या उडासा काडया गावन गीत कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोश हाडटल्या दुताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची.
कितले सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची शांतीतो जागोंक येता तुका तो बरीतो बारान येता चढवण जोता वाचयता घेऊन येता शांतीतो जागोंक येता तुका तो बरीतो बारान येता चढवण जोता वाचयता कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची येता सेवको संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो सत्संगाच्या जियेचो नवो येता सेवको संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो सत्संगाच्या जियेचो कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडले दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागोवंक वेता प्रत्येक तरान आनी चड आनी चड देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर कितें देव कशें व्हरता तें योजन आमकां कळीत करूंक त्यो वाटो आमकां उक्त्यो करूंक मात न्ही तो कशी व्हरता तर जायत्या विविध दैन्यांनी आमकां बरोवंक आनी त्या वरवीं आसत्या तोंडान ताची सेवा करूंक जायत्यांक तें भाग फावो जावं दी म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता आनी हर एक आमच्या कालते मागणे जेजूच्या नांवान बापाच्या पांया तळा दवरून आमी गावया श्लोक उदय सौम्या आयकता साखो तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो उदय सौम्या उदय आयकता साखो तुजो
तुझो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार. पिकावळी अतेश्ट आसा पण वावराडी थोडेस. मागा तुमी वय पिकाच्या दोनया लागीं धाडूंक चड वावराडी ताच्या शेतांत वावरूंक म्हणून. देखून प्रत्येक दरान देवाचें उतार सगळ्या संवसारा परगट जायची तर तें परगट करूंक देवान विसलेल्या वावराडी जायची. देखून आज जायते कडेन देवाचें उतार आनीकी परगट जावंक ना. देखूनच गिन्यानाच्या अभावा वरवीं आज जायते लोक पटवून पडला. पवित्र पुस्तकाची जन्म नासतना जायतो लोक आड वाटेक गेला. आज खरेंच तुका आनी म्हाका आमकां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या जन्म्या वरवीं आज वाट चुकलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां फाटीं सारक्या वाटेक येवंक सताच्या वाटेक येवंक नितीच्या वाटेक येवंक ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या. देखून ह्या घडये कोण ती वय आनीक चड वावराड्यांक सगळ्या संवसारांत वावर करूंक प्रत्येक तरेन स्वार्थ परगट करूंक देवान विंचून काडी जाय. आनी संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत हर एका जाग्यार खंय देव कशी व्हरता थंयसर ताजी स्वार्थ परगट करूंक वय ताज्या सेवकांक विंचून धाडी जाय म्हणून मागूंक आतां आमी कशी व्हरता तर उबे रावात. कित्याक देवाचें राज्य संवसारांत परगट जायचें तर जुवां बाप्तिस्ता बरी वय सोम्याची वाट तयार करचे जायते पुढारी आमकां गरज आसात. वय जुवां बाप्तिस्ता बरी भेंभिरान नासतना वय जेरेमिया बरी धैर्यान कोणाकच सोडिनासतना देवाची खुशी कितें म्हणलें तें कळीत करचेंच आसलें. वय देवान विंचून काडलेले अभिशिक्त ते लायिल्ले मागलेले म्हणजे पवित्र आत्म्यान भरलेले वय विंचणार धेन्यांनी भरलेले त्या सेवकांक देव विंचून काडचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. वय सर्गीच्या भोव मंगळा बापा वय तुवें विंचून काडलेल्या शिवाय आमकां कितेंच करूंक जायना. कित्याक तुजें उतार सांगता तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी भायर सरून वचा जेन्ना येतेच फळ दिसय म्हणून हांवें तुमकां विंचून काडलां म्हणटाय बापा. तर आनीकी बेगीच जोरान आनी भरान आनी वेगान तुजें राज्य संवसारांत परगट जावचे खातीर बापा वय खंयसर तुज्या सेवकांची गरज आसा म्हणून तुका कळीत आसा. तुजें उतार परगट करचें ते सेवक सत जाणां जावन तुज्या राजा खातीर वय तें राज संवसारांत हाडचे खातीर वावुरचे ते सेवक आमकां गरज आसात बापा. वय ह्या संवसारांत न्ही तांणीच कुशी व्हरून सेवक जाल्ले बघा तुवें विंचून काडलेले त्या लायिल्ले मागलेले अभिषेक्त केल्ले पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन धेन्यान भरलेले सेवक आमकां जाय बापा. वय संवसारांत मात्र न्ही आसतना तुजी खुशी वयतर हांगासरी तुवें विंचून काडलेले ह्या जाम्या मदें आनी कोणाक तूं खुशी व्हरताय आनी कोणें तुजी सेवा करची म्हूण तूं खुशी व्हरताय कोणें तुजें उतार वय हांगासर परगट करचें म्हूण तूं खुशी व्हरताय बापा. ह्या घडये तूं आमकां त्या लावन मागोवन मात न्ही अभिषेक करन त्या तुज्या पवित्र आत्म्या सक्तीन भर त्या वरी तसो पवित्र आत्मो न्ही आमच्या सक्तीन पूण ताणें आमकां दिवच्या त्या वाच्या सक्तीन तुजें उतार परगट करूंक तुजें राज परगट करूंक आनी चड आनी चड लोकांक वय आनी चड आनी चड सेवकांक ह्या जाग्यार आमच्या सभेंत मात्र न्ही आसतना आमच्या ह्या देशांत आमच्या ह्या राज्यांत आमच्या ह्या देशांत आमच्या एशिया खंडांत मात संवसारांत हर एका देशांत मुल्या मुल्यांनी वय तुजें उतार परगट जायचें. स्वताची सुवार्ता संवसारा परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत म्हूण तुवें सांगलां. देखून खंयसर ते परगट जावंक ना वेगान ते परगट जावचे खातीर आनी परगट जाल्ली सुवार्ता हर एकल्यानी आयकून ती स्विकार करचे खातीर तुवें विंचून काडलेले सेवक वावराडी बेगीच तूं विंचून धाड म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उदय सौम्या आयकता साखर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो. उदय सौम्या उदय आयकता साखर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो. सगळीं बसात
वय बापा तुझे उतार आमकां सांगता जी परस हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हणून आ सर्गा निरंतरी तुजी स्तुती जाता बापा तुज्या सिंहासनाम कर देवदूत आंज वडवे मलगडे सक्कड सरफोडून तुजी सेवा करतात स्तुती करतात आराधन करतात बापा वय ह्या संवसारांत ती तुजी स्तुती जायचे तुका आराधन जायचे तुजी वाखाणणी जायचे तुज्या नांवाक महिमा जायचे देखून वय जायत्यांक कशें सरकार आसात आंज आसो वय सगळो तो पंगडत आसा थंयसर तशेंच ह्या संवसारांत ती आनीकी जायत्या कडेन हर एक जाग्यार म्हणल्यार बरी त्या आंजांक सांगाता घेवन तुजी स्तुती करूंक जायत्यांक तूं विसरून काड बापा निरंतरी तुजी स्तुती जायचे निरंतरी तुजी वाखाणणी जायचे निरंतरी तुका वय महिमा जायचे त्या खातीर आनी कोणाक तूं विसरून काडटा म्हणल्यार आमी नेना पूण त्या खातीर आमी प्रत्येक तरा मागता वय ह्या संवसारांत स्तुती करून तुजी सेवा करूंक कोणाक विसरून काडीत जाय म्हणून तूं खुशी व्हरताय तांचे खातीर प्रत्येक तरान वय तुका उलो मारूंक आमी खुशी व्हरता कोणी खुशी व्हरता तर ह्या घडये उबे रावात आनी की ताजी स्तुती जायचे आनी की ताका महिमा जायचे आनी की ताका वय वाखाणणी जायचे ह्या संवसारांत सर लोकांनी वय कोणाक सोडी नासतना साडी नासतना खऱ्या निजा देवाक जो आसा तसो हांव म्हणल्याक महिमा जायचे तर ह्या घडी आमी प्रत्येक तरान मागया महात्म्या हांगा आयिल्ले हर एकल्यानी सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान ती स्तुती करूंक खुशी वरी जाय महात्म्या हांगासर ह्या सभेंत आसलेल्यांक जायत्यांक तो खुशी व्हरता वय तर आनीकी चड आनी चड व्हरत्या मोगान दैवीक मोगान ताजी स्तुती करूंक ताणें विसरून काडी जाय त्या खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया कित्याक म्हळ्यार आज देवान तें दिल्लें धेने वय साबारांक देवान दिलां बऱ्यांतलो बरो ताळो दिला मधुर गायन करूंक स्तुती करूंक पूण आज जायत्यांक त्या सैतानान ताच्या वय पासल्यान घेतलां संवसाराची केल्या संवसारान नांव जोडूंक गी ह्या संवसारांत हेरां कॉम्पिटिशन करूंक गी ह्या हेरांक सकला घालूंक गी आपणाक उंच उबारूंक गी आ सैतानान वय जायत्यांक देवान दिलें ती धेनी देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर घडसूंक ताणें तांकां वय आडवाटेक वेलां देखून संपूर्ण तरान आज आमच्या मागण्या द्वारी कोणाक देवान त्या धेन्यांनी भरलां तांणी सर्वांनी घालती जायचे तांणी सर्वांनी आंजास बरी देवदूतां बरे वय त्या सेराफिमां बरे त्या चेरुबिमां बरे संपूर्ण तरान जियेल्यारी ह्या संवसारांत आसता पर्यंत वय ताच्या मना खातीर महिमे खातीर गितां गायचय आनी मात्र न्ही ताची स्तुती करीचे कित्याक देवाचें उतर आमकां उलो दिता किर्तनांनी गायनांनी भक्तीक गायनांनी वय सोम्याची स्तुती करा म्हणून देवाचें उतर आमकां उलो दिता देखून ह्या घडये बापा वय आमी खुशी व्हरता ह्या संवसारांत तुजी स्तुती जाताना तुजी वाखाणणी जाताना वय तुका महिमा जाताना तो संतोष आमकां पळोवंक तूं फावो कर बापा जेन्ना तूं मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलोय वय ओड एक देवदूतांचो पंगडस सर्गार जावन थंय दिश्टीक पडलो स्तुती करची मात न्ही महिमा देवा खातीर उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यांक संवसारी म्हणून गायन करची आमी वय आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी पळोवंक तूं आमकां फावो कर बापा ह्या जाग्यार आनीकी चड आनी चड आनीकी नव्या रितीन म्हणल्यार बरें तुका मानवाच्या रितीन म्हणल्यार बरें येदोळचो जायत्यो वाटो तुवें आमकां उक्त्यो केल्याय जायत्या तुज्या भुरग्यांक ते धेन्यान तुवें भरलाय मात न्ही जायत्यांक तें बरें मोन तुवें दिलाय आनीकी आयिल्ल्या हर एकल्याक त्या उर्बेन उमेदीन तुजी सेवा करूंक तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजी वाखाणी करूंक खुशी व्हरताय तर बापा ह्या जाग्यार मात्र न्ही हर एका जाग्यार तुका महिमा जायचे हर एका जाग्यार सर्वांनी तांकां खालती करन तुका उंच उबारी जाय आनी त्या दाळा मात्र आमच्या सुद्देच्या सिंहासनांत तूं येवन बसताय म्हणून आनी आमचेर आशिर्वाद घालताय म्हणून आमकां तुवें कळीत केलाय देखून हांगासरी आमी तुजी स्तुती करतना तसो आशिर्वादाचो शिवर आमच्या देवान येवच्या खातीर आमी सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान तुजी स्तुती करूंक आमकां तुजी कृपा दी बापा मात न्ही गायतल्यांनी आनीकी चड आनी चड व्हरत्या मोगान गायन करूंक संगीत खेळटल्यांनी आनीकी चड आनी चड तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तें संगीत खेळूंक आनी हांगा येवन सभेंत आमच्या सांगाता मेळोवन स्तुती करतल्यांनी आनीक भक्तीपणान ती स्तुती करूंक कितें तुजी गज आसा तुज्या कृपेची गज आसा मात न्ही तुज्या आशिर्वादांची गज आसा बापा देखून ती भक्त आदारूंक वय तो भावार्थ उसारूंक कितें आमकां गज आसा तें सक्कट तुज्या उदारपणान आमच्या सर्वांचेर आनी ह्या सभेंत आसल्या आमच्या सर्वांचेर तूं वत म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय सोम्या उलय आयकता साको तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो उलय सोम्या उलय आयकता
आसरो मुसो सगळीं बसात. वय बापा आयच्या शुभ वर्तमानान तुवें आमकां उलो दिलाय. मागा तुमी त्या धन्या लागीं धाडूंक चड वावराडी म्हणून वय मागोंक तुवें आमकां उलो दिलाय. हांगासरी विनवणेच्या मागण्यांत हे 5 दीस आयतार तावन ब्रेस्तार पर्यंत वय आनीकी चड आनी चड लोकांनी हांगासर भागीदार जाय जे म्हणून कोण कुशी व्हरतात उबे रावा तांच्या खातीर मागोंक. आनी कोण येदोळ हांगासर समर्पण केलां तांणी तांच्या समर्पणांत तेरासान सांबाळूंक वय देव तांकां कृपा दिवन म्हणून आमी मागया. आनी खंय एक दीस चुकल्यार वय आनीक दिसा त्या सुरबेन येवन त्या विनवण्यांत भागीदार जावं की देव तांकां फावो करून दी म्हणून प्रत्येक तरान आमी मागया. ह्या घडये वय आनीकी जायत्यांक कित्याक म्हळ्यार संवसारी लोकांक मागोवंक वेळ ना, पूण हांगासर आमकां ताणें अवकाश दिला. वय हप्त्यांत एक दीस तरी येवन 3 वरां ताच्या पांयां तळा बसूंक आनी ताका उलो मारूंक आमच्या गरजां खातीर न्ही प्रत्येक तरान ताजें राज ह्या संवसारांत येवच्या खातीर आनी त्या राजा खातीर वावरूंक समर्पीत जाल्ले सेवाक ताणें उपजोवच्या खातीर मात्र न्ही आसतना वेगळीच ह्या संवसारांत असल्या हर एकल्याक आमच्या विनवणेच्या मागण्या द्वारे जेजूची खरी वळख जावच्या खातीर प्रत्येक तरान तसले वय खरेंच भावार्थान देवाक उलो मारतले वय ते विनवणी करतले भक्त देव हांगासर उपजाशें करून दी म्हणून मागूंक कुशी व्हरतात. तर ह्या घडये उबे रावा. वय बाबा तुवें म्हळें मागा तुमी घेतल्यात भोड्या तुमकां उक्तें जातलें सदां तुमकां मेळटलें म्हणाय. वय धैर सांडी नासतना तुमी मागा जाय म्हूण तुवें आमकां उलो दिलाय बापा. देखून आमच्या ह्या समर्पणांत प्रत्येक तरान भरती 1 वर्सा पयलें तुवें आमकां कळीत केल्लें. वय आदल्या जिवनांत हें आमी विनवणेचे मागणी हांगासर सुरू केल्लें. निरंतर सुखान आसतना हप्त्यान 5 दीस हांगासर विनवणी करूंक तुवें आमकां हो अवकाश हें भाग तुवें आमकां जोडून दिलाय बापा. जायत्या तुज्या भुरग्यांक तें बरें मोनी तुवें दिलाय. मात्र तांचो जायतो त्याग करन वेळ घेवन ती हांगासर येवन तुज्या पांयां तळा वय 3 वरां तुका उलो मारूंक तुवें तांकां तयार केलाय बापा. आनीकी चड आनी चड मापान वय बापा ह्या वर्सा आनीकी चड आनी चड तुज्या भुरग्यांक तूं प्रेरण दे तुज्या पांयां तळे येवंक आनी चड आनी चड तुज्या राजा खातीर मना खातीर महिमे खातीर वय निरंतर ती विनवणी करूंक आनी हेरांच्या गरजां खातीर मागोवंक सगळ्यांक तुजें राज पाव जाय जे म्हणून बऱ्या मनान वय हर एकल्याचें बरेंपण आशेवन मागोवंक वय तूं विंचून काड बापा. विनवणी करूंक तूं विंचून काड आनीकी जायत्यांक विंचून काड. ह्या भक्तांक तूं विंचून काड. कशें सरकार तुवें विंचून काडलाय. वय तुजी स्तुती करूंक तुवें विंचून काडलाय. सर्गींचे राज तें सर सांबाळूंक तुवें विंचून काडलाय. तुजी ती सुवार्ता जावं दी संदेश जावं दी वर्ण तुज्या सेवकांगी तुज्या भक्तांगी ती फावो करूंक तुवें विंचून काडलाय. मात न्ही थंयसर सरकारांत तुवें तुज्या भुरग्यांक तुका वळखल्यांक हांगासर संवसारांत असल्यान राखोंक की सांबाळूंक की वय तांच्या पयनार तांकां संगत दिवंक तुवें विंचून काडलाय. तरी ह्या जाग्यार बापा आनी कोणाक तूं कित्याक विंचून काडटा म्हणल्यार आमी नेना पूण हांगासर आमकां वय आज तुवें उगडाप्यां केलाय. वावराडी थोडेच आसात पूण ह्या पिकावाळाक कितें लुवंक म्हणल्यार बरी वावराड्यांची गज आसा देखून विनवणेच्या ह्या मागण्यांत 7th आनीक जायत्या जनांक येवंक तूं वाट उक्ती कर बापा. मात्र न्ही कोण आसली वय तांची काळजां मना शेळयल्यान तर आज ती पुनर्निर्मित तूं कर पुनरुज्जीत तूं कर. मात न्ही उर्बेन उमेदीन परत तुज्या पांयां तळे येवंक आनी तांणी मागल्या वरवीं तांच्या मागण्या फळ तांच्या दोळ्यांनी पळोवंक तूं तांकां फावो कर आनी त्या वरवीं तांची उर्बा वाडो आनी सडो आनी मागण्याची रूस वाडो आनी सडो आनी मागणी करूंक ती वय पुरासान नासतना धैर्य सुखय नासतना वय तांणी निरंतरी ह्या विनवणेंत भागीदार जावंक कोणाक तूं खुशी व्हरताय बापा तांकां बेगीन विंचून काड. ह्या जाग्यार मात्र न्ही आसतना जायत्या जाग्यांनी वय विनवणी करूंक वय तुवें विंचून काडलेल्या सेवकांक तूं सांगात हाड बापा. त्या वरवीं आमचे कालते मागणे तूं आयकून खंडीत जावन ह्या संवसारांत कितें नासवणक आसा तो नास तूं खंडीत जायनाशें आडयतलोय. कोणाक बाच्यावी जोडूंक आसा तांकां बाच्यावी जोडूंक तूं वाट उक्ती करतलोय. मात न्ही कोण तुका वळखानात तांकां तुका वळखूंक तूं वाट उक्ती करतलोय. देखून बापा ह्या विनवणेच्या मागण्यांत हांगासर मात्र न्ही आसतना जायत्या जाग्यांनी खंयसर विनवणी जाता थंयसर आनीकी व्हडा संख्यान तुज्या भुरग्यांनी तुका वळखुंच्या खातीर तांच्या मागण्या द्वारे हेरांनी तुजे शिवच्या खातीर ह्या विनवणेच्या मागण्यांत आनीकी चड आनी चड संख्या तूं वाडय आनी त्या उर्ब्यान उमेदीन केल्ली चड मागणेचो स्विकार कर आनी आमच्या मागण्याचो प्रतिफळ जावन सगळ्यांक तुज्या राजाचे सर गुट सदां मिस्तर तूं कळीत कर वय ते जोडूंक तूं आमकां वाट उक्ती खर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावना
साय आसरो मुजो उलय सोम्या उलय आयकता साको तुजो सलय म्हाका सलय जावना साय आसरो मुजो. सगळीं बसात. जायते फावटी आमी भास दिल्ली, जायते फावटी आमचें समर्पण आमी केल्लें, पूण आमची भास आमी पाळूंक ना. समर्पणांत आमची तेरसान आमी सांबाळूंक ना. जावं पर्यंत येदोळ पर्यंत आमी सुकल्या. पूण आज खरेंच कोण कुशी व्हरतात तर उबे रावात. दिल्ली भास पाळूंक, केल्लें समर्पण सांबाळूंक कोणीय कुशी व्हरतात तर वय बापा ह्या फुडां म्हज्या सेवेंत हांव तेरसान, म्हज्या समर्पणांत म्हजें भक्तीपण मात न्ही, म्हज्या सेवेंती संपूर्ण तुका मानवाच्या रितीन सेवा करूंक हांव कुशी व्हरता. न्ही कोणें पळयचें म्हणून, कोणें म्हाका शाबासकी दिवचें म्हणून व्हरत्या मोगान त्याग, सॅक्रिफीस खरेंच जेच्या मोगान तुका आसतो आज जेजूक समर्पीत करून कुशी व्हरताय तर ह्या ताच्या सेवेक तूं समर्पीत जावन कुशी व्हरताय तर ताका तूं आज भास दिवंक कुशी व्हरताय तर मात न्ही दिल्ली भास तूं फाळूंक कुशी व्हरताय तर मात उबें राव. त्या खातीर आमी कृपा मागूंक वेता. तुवें भास दिल्ल्या वरवीं न्ही पूण ताजी कृपा तुका लाभल्या वरवीं तूं तुज्या समर्पणांत ती स्थिरसान सांबाळूंक शकतलें. देखून बापा ही भुरगीं आज तुजें उतार आयकल्या उपरांत तुज्या शेतांत वावरूंक ती कुशी व्हरतात, तुज्या राजा खातीर ती वावर करून कुशी व्हरतात. वय बापा जावं पर्यंत सबारपटी दिल्ली भास आमी पाळूंक ना, आमकां तूं बक्षी. आमी सुकल्या आमच्या समर्पणांत, आमच्या सेवेंत ती स्थिरसान सांबाळूं. पूण ह्या फुडां बापा वय ह्या सुवार्थांत तुजो त्याग करूंक, वय ह्या संवसाराक पाठ करूंक आनी इल्लो तरी वेळ तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर करसूंक घडसूंक हांव कुशी व्हरता म्हणून उबे रावल्यान बापा ही सर तुजी भुरगीं तांची कुशी कितें म्हळ्यार तुका कळीत आसा. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वय केदी दिसता पाटी सरानाशें पूण ह्या फुडां आनीक उर्बेन उमेदीन तुका मानवाच्या रितीन तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करूंक कितें तांकां गरज आसा ती कृपा तूं तांकां दी बापा. मात्र न्ही तूंच तांकां वाड दाखय, तूंच तांकां सांगात दी. वय तूंच तांकां कळीत कर, तूं ताचे परत परत उडास काड बापा. वय सबारपटी आमी विसरात आमची जबाबदारी. आज आमी आयकलें सांत पावल म्हणटा हो म्हजो खायदो म्हणून, कित्याक तुवें दिल्लो तो आदेश, वय तुवें जोडून दिल्लें तें मनियारपण तूं विसरून काण, तूं विसारलेल्या सवालाक दिल्ली जाप कोणाक धाडूं म्हणटा आसतना इजायन दिल्ली ती जाप हांगा हांव आसा म्हणून. त्याच भाशेन हांगा जाप दिवन उबी आसा ती जर तुजीं भुरगीं हांगा हांव आसा म्हणून तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुजो आशिर्वाद ह्या भुरग्यांचेर घाल. आनी की वर्त्या मापान आसत्या तोंडान उर्बेन उमेदीन खरो त्याग कन वर्त्या मोगान वय कितें तें करूंक कुशी व्हरतात बापा. तूं तांकां सांगात दी, तूं तांकां धैर्य दी, बळ दी, कृपा दी, आदार दी, आशिर्वाद दी. आनी तांच्या त्या वय समर्पणांत आनी ह्या घडये तांकांच ते तुज्या हातान घालतात देखून तूंच तांकां कितें तांचें उणेपण आसा तें भरती कर बापा. आनी ते रसनेन ह्या फुडां तुका विश्वासी रावंक तुजी कृपा आदार आशिर्वाद तूं तांकां दी म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय सोम्या उलय आयकता साको तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो. उलय सोम्या उलय आयकता साको तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो. सगळे आमी बसया दावीद राय म्हणटा नेंगे
सरस्वतीच्या मंदिराच्या होमरार तरी राव म्हाका फावो जाल्यार ते म्हजे बागस म्हणटा न्ही घेवन आज जायते आमच्या भाव भयणी हांगा सेवा करन आसात. थोडे होमरार आसात, थोडे होमरा भायर आसात, पूण वर्त्या मोगान त्याग करून ते सेवा करन आसात. आमी सकट बसून आसतना ती उबी रावन सेवा करन आसात. हांगासर आमी एसीन भितर बसून आसतना ती भायर थंयसर भाव वतांत शिस्त सांबाळून आसात. तांचेर आशिर्वाद मागून कुशी व्हरता जाल्यार उबे रावा. आनी तसो सेवे खातीर आनी कोणी कुशी व्हरता जाल्यार ती सेवा करून कुशी व्हरा. तुमकांय ताजो आदार आशिर्वाद मेळटलो. तसली खालतेपणाची सेवा करूंक तुमकांय देव आशिर्वाद दितलो, कृपा दितलो. कित्याक आमच्या भाव भयणीन जायतो त्याग केला, करनच आसात. आमी पळोवनच आसा देखून तांचेर, तांच्या खालतेपणाचेर, तांच्या वावराचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागी प्रत्येक तरान. कित्याक तांकां उणेपण भोगचें नाका. कित्याक ती सेवा करूंक खालतेपणाची अदीक गरज आसा आनी त्याच खालतेपणान ती करनासत. वय ती खंयची सेवा ऊंच या नीच न्ही, सर सेवा पेल्याच्या आदाय पासत म्हणटा देवाचे उतार. देखून वय बापा आमी सक्कड कुशी व्हरता प्रत्येक तरान ह्या जाग्यार निरंतरी वय स्वयंसेवक जावन वावर करच्या भाव भयण्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल बापा. वर्त्या मोगान वर्तो त्याग कर वय आमच्या मोगान तुज्या मोगान ती खालतेपणान ती सेवा करनासत बापा. वय तेय कुशी व्हरतात आनी भितर हॉलांत एसीन बसाजे म्हणून, तुजें उतर आयकाजे म्हणून, जाल्यार आमच्या खातीर तो त्याग करन ते भायर शिस्त सांबाळून आसात. मात न्ही आमच्या दनपाराच्या वय कुडीच्या खाणा खातीर ते वावर करनासत. त्या उज्यादेगेर बसून आसात. वय भायर भितर वचून हर एक काम वेळार करनासत बापा. तुका कळीत आसा पूण सबारपटी आमी विसराता. ह्या आमच्या भाव भयणीची सेवा आमी विसराता. वय आज प्रत्येक तरान खऱ्या काळजान बऱ्या मनान आज आमी मागता बापा ह्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल. वय तांकां तूं आनीकी उर्बेवंत कर, कृपेन भर. तांची ती उर्बा वाडो आनी चडो. वय हेरां खातीर तांणी काडची ती वावंट आनी त्या वरवीं हेरांक मेळचो तो संतोश पळोवन तांची उर्बा वाडो आनी चडो बापा. वय आमच्या त्यागा वरवीं आयिल्ल्या सर आमच्या भाव भयण्यांक हो संतोष मेळटा न्ही गे, तांकां शांती लाभता न्ही गे. आमच्या वावराद्वारी तांच्या गरजांत आमी पावता न्ही गे. म्हणलो तो संतोष तांचे ते वाडे आनी सडे बापा. आनी की चड आनी चड जाणांनी ह्या सेवे खातीर ती ल्हान सेवा न्ही पूण ती वर्ती सेवा. आनी ती सेवा करूंक आमकां जाय की जाय सदेपण आनी कालतेपण आनी बळेपण. ह्या बळेपणाच्या भावा भयणीक तुवें आमकां दिल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना बापा आनी की जायत्यांक वय तसलोच मनोभाव आमच्या ते उपजासो कर. आनी ह्या सेवेंत आमकां आनी की जायत्या जाणांक भरती जावंक तूं वाट उक्ती कर बापा. आनी कोण ह्या वेळार ह्या सेवेंत आसात तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. बरी भलायकी शांती समाधान तूं तांकां दी. वय मात्र न्ही तांणी करच्या सेवे वरवीं वय तांकां मेळची ती तृप्ती संतोश तूं वाडय आनी सडय दोडतो कर. आनी त्या वरवीं जायतो काळ लांब काळ तुज्या सेवेंत रावंक तुज्याची कृपा आनी आशिर्वाद ह्या सर आमच्या भाव भयणीक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो. सगळीं बसात. आतां आमी मागोंक वेता फाल्यां सुरजांवच्या त्या इनरी लिंग रिट्रीटांत जायते भाव भयणी हांगा भाग घेवंक येतात. त्या रितीन तांकां हर एकल्याक बरेंपण जावच्या खातीर संपूर्ण तांकां जिवाची बरी भलायकी मेळच्या खातीर तांणी संपूर्ण तरान तांच्या आत्मीक जिवितांत वय तो पुनर्जल्म तांणी जोडच्या खातीर मागूंक कोणी कुशी व्हरतात तर उबे रावा. ह्या रितीन मात्र न्ही मुखल्या म्हयन्यांनी जावच्या हर एका रितीन जायत्या जाणांक येवंक आनी तांचो भाग घेवंक देव फाव करून दी म्हणून. आनी त्या वरीन तांकां देवान कितें बसलां ताच्या पुता जेजू तें जिवीत बरोवन बरोवन ओमतोंच्या मापान तें जोडून तांकां देव वाट उक्ती करून दी म्हणून मागूंक कुशी व्हरतात तर उबे रावा. वय बापा जायत्यांनी मौन केलां
नांवां दिल्यांत फाल्यां तावन जावचे ती वय भितरली पेकोनी इनरी लिंग रिट्रीटेंत भाग घेवंक कोणें नांव दिल्यान ताका खंयच्याच रितीन खंयच्याच कारणा खातीर तें नांव फाटी काडूंक तूं दिनाका बापा. बदलाक आनी की जायत्यांक तूं ह्या घडये प्रेरण दी. वय तुज्या पवित्रात्म्या द्वारी तूं तांच्या मतीन घाल वावकास्तांनी होगडायना म्हणून. कित्याक जिवाची भलायकी तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत जायत्यांक ताची गरज आसा बापा. कित्याक जायते लोक खंती बेजारांत आसा बेंबिरांत खावजेनी आकांत घेवन आसा. वय तांच्या जिवितांत हेरांनी तांचो तिरस्कार केला म्हणल्यार चिंता दोन जीवन आसा. एकसुरपण तांकां दोसता. जायतीं देजस्पर जाल्यांत मानसीक जाल्यांत. जायतीं जाणां वय ह्या संवसारांत आदार नासरो ना म्हणल्यार बरी सोलवाल्यांत. तांकां ह्या जाग्यार येवन तुजें उतार आयकून तुजें तें जिवीत आसा म्हणून तूं कळीत करून कुशी व्हरताय देखून बापा. बेगीनच वय हर एका म्हयन्यांत जावच्या हर एका रितीरेंत कोणाक तूं कुशी व्हरताय हांगासर हाडूंक तांकां पयलेंच तूं प्रेरण दी बापा. आनी हांगासर येवन तुजें उतार आयकून वय तुज्या पता जेजू क्रिस्ता थंय तुवें बसयलें तें जिवीत बरोवन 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 अमतोच्या मापान जोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. वय प्रत्येक तरान वय फाल्यां जावन जावच्या त्या 5 दिसांच्या रितीरेंत कोण सर हांगासर येतात तांकां प्रत्येक तरान तूं तयार कर बापा. ह्या रितीरेंत संपूर्ण तरान तांणी गूण जावच्या बरी हाळू जावच्या बरी वय नव्या जिविताक तांकां वाट उक्ती जावच्या बरी तूं तांकां तयार कर बापा. आनी त्या वरून ती जातली हेरांक तुजें सशें हाडूंक वाट वय ती जातली हेरांक सांगूंक आसा जिवीत तुज्या पुता जेजूच्या पांया तळा म्हणून वय तेरान सांगून वय हेरांक तुज्या सशींची वाट दाखोवंक ती वय तुवें विसरून काडलेली जातली बापा. देखून तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच ह्या 5 दिसांनी तुज्या सेवेंत आसल्या आम्हा सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तूं कितें कुशी व्हरताय तें सुतार तांकां दिवन वय तीच वाट तांकां दाखोवंक मात्र न्ही तांच्या जिवितांत तांकां कितें कितें गरज आसा तें तूं आमकां तुज्या उतरां मुखान तूं कळीत कर. तें सुतार तूं तांकां आयकशें कर. मात न्ही त्या उतरा द्वारी तांच्या कितें काळजा म्हणून कोणी आत्म्या चिंतनांत उतरां भोगनांत तांच्या जिणेंत आसा तें लिपोवन आसा दापून आसा तें सकड नाका जाल्लें आसा तें भायर काडूंक तूं आमकां वाट उक्ती कर बापा. देखून आमचेर आनी तांचेर मात न्ही हांगासर येवन रेतीर करून गेल्या सर्वांचेर तुजो आमी आशिर्वाद मागता बापा. कितें तूं कुशी व्हरताय तुजें योजन तूं आमकां कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो. सगळें बसात ह्या घडये तुका आनी म्हाका आमकां सुवार्ता लाभल्या. तिचो सुवार्ता तुमच्या कुटुंबांत जायत्यांक लाभोंक ना. कोणाक ती लाभ जाय म्हूण तूं कुशी व्हरताय तर उबें राव. वय तुज्या कुटुंबांत ती तुका लाभली ती सुवार्ता तुका मेळिल्ली ती सुवार्ता तुज्या कुटुंबांत आसल्या कोणाक ती बेगीच मेळा जाय म्हणून तूं कुशी व्हरताय तर ह्या घडये मात्र न्ही हरी ह्या घडये ह्या आसतावन वय ह्या जाग्यार मात्र न्ही खंयसर आसल्यार तुवें मागोंक विसरूंक नुजो. आनी तूं कशें खरेंच कुशी व्हरताय तर विनोवच्या मागण्यांत येवन मागची गरज आसा. मात न्ही खंयसर तूं मागण्यांत आसाय त्या घडये उडासकान तुवें मागची गरज आसा. कित्याक सुवार्ते वरवीं मात्र आमचें जिवीत बदलता. सुवार्ते वरवीं मात्र आमकां सर्ग उक्तो जाता. सुवार्ते वरवीं मात्र खरेंच आमकां जेजू तें संपूर्ण सुटका सोडवून लाभता म्हणल्यार तुका कळीत जालां. देखून कोणा खातीर तूं मागूंक कुशी व्हरता ह्या घडये उबें राव. वय बापा इसर भुरगीं थान येतात बुक येतात आश येतात अत्रेकतात कितें तांकां मेळना तुज्या उतरा द्वारे तें जिवीत तांच्या कुटुंबांत आसलेल्यांक मेळा जाय म्हणून जावं प्रभाव या भयण आवय या बापय घोव या बायल भुरगीं या नात्रां कोणाक म्हणलें ती उबी रावन तुजे कडेन उलो कर. तुका वय समया उलो मारनासात ह्या घडये तांची कालती मागणी तूं स्विकार कर. ह्या तुज्या भुरग्यांक मेळिल्ली ती सुवार्ता तांकां मेळिल्ल्या त्या सुवार्ते वरवीं तांकां मेळिल्लें तें जिवीत कोणा खातीर ती आश येतात तांच्या कुटुंबांत ह्या सैऱ्या मदें इश्टा मदें ह्या शेजाऱ्या मदें वय बापा ह्या सगळ्या तांची कालती मागणी तूं स्विकार कर. ती सुवार्ता आयकोवचे भाग तूं तांकां बेगीन फावो कर आनी ती सुवार्ता आयकोवच्या खातीर ह्या जाग्यार येवंक ह्या भुरग्यांच्या कालते मागणी तूं स्विकार कर म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय
जाऊन असाय आसरो मुजो उलय सौम्या उलय ऐकता साको तुझो सलय म्हाका सलय जाऊन असाय आसरो मुजो सगळीं बसत आतां आनी माने तुज्या कसकी इराद्या खातीर तुवें उबे रावयत या खंयची गज तुका बघता ह्या जाग्यार जावं दी आमच्या मिसावान जावं दी तुमच्या कुटुंबान जावं दी सैऱ्या दैऱ्या मदें जावं दी सेवेंत आसलेल्यांक जावं दी ह्या तुमच्या भुरग्यां बाळांक जावं दी ह्या तुमच्या काजारी जिवितान जावं दी ह्या तुमच्या जावं पुरो वावर करच्या जाग्यार जावं दी ह्या तुमच्या मागण्या जिवितान जावं दी कितें गज आसा म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा खंयच्या गरजे खातीर खंयचें तेसांव घेवन तूं मागोवंक कुशी व्हरता उबें राव ह्या घडये वय बापा देण्याच्या धातारा तुका सर संगती कळीत आसात आमच्या मोतींतली चिंतना आमी चिंतच्या पयलेंच तुका कळीत आसात आमी कितें मागता म्हणलें तुका कळीत आसा आमकां कितें गरज आसा म्हणलें तुका कळीत आसा वय बापा कितें आमकां गरज आसा तें तुजी खुशी वय तर मात्र तुमकां फावो कर बापा ही सर भाव भयणी तुजीं भुरगीं ह्या घडये मागून आसात कोणा पासत कितें मागून आसा तुका कळीत आसा बापा देखून तूं कुशी व्हरताय तर तांची कालती मागणी स्विकार कर कित्याक ती आश येतात न्ही तांच्या माना खातीर पूण तुज्या महिमे खातीर तुज्या माना खातीर बापा वय हेर कोणा खातीर ती मागतात ती ये जाय मात्र तांकांय जिवीत मेळा जाय तांणी तुका वळखा जाय तांणी तुजो आदर आशिर्वाद जोडी जाय आनी तांकांय सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्से सतांक कळीत जायचे म्हणून ही मागून आसात बापा ह्या भुरग्यांची सर कालती मागणी तूं स्विकार कर सर कुटुंबाचे तुजो आशिर्वाद घाल तुजे उतार आयकोनची भूक थान तांचे तें उपजाशे कर तुजे सचिवांची वाट तूं तांकां उक्ती कर काम करतल्यांक तांच्या कुडी बळ भलायकी दिवन हर एक काम वय बऱ्या तरान कर ताचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक तूं तांकां फावो कर पिडा शिडा आशिल्ल्यांची पिडा तूं पयस कर बापा कोणाक खंत बेजार येत आसता ती खंत बेजार खाड बापा खंयच्या कुटुंबांनी एकवट ना त्या कुटुंबान तूं एकवट हाड बापा कोण खाळो कांदा आसा तो खाळोक नपयस कर बापा कोणा त्यो कोट्यो सवयो वायट सवय आसात त्यो सगळ्यो उमटून खाड बापा मात न्ही कोणाक कितें गरज आसा तुका कळीत आसा बापा त्या गरजान तूं आमकां सर्वांक पाव म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन उलय सौम्या उलय ऐकता साको तुझो सलय म्हाका सलय जाऊन असाय आसरो मुजो सगळे आमी दिमी गेल्या परत आमी स्तुती करया आराधन करया आनी देवाचें बेसांव आमी जोडया Alleluia, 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 Amen, Alleluia, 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 Amen, Alleluia, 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 Amen, Alleluia. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसुनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची ओळखा मोग गेला सो मोग गेला मोग गेला सो मोग गेला काळजाला लगाव्या सर्वेश्वरा जय जय काळजाला लगाव्या सर्वेश्वरा जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 प्रिय देवा